म्हणपाचे कितें हांवें म्हणपाचें ओय तेंच आतां तेच पळय हाडल्यान पळय बोटी पयशे दिले कोता एक पोल्याक किस दिले गेल्या निकिता एक पोल्याक किस दिले गे आयस चलते ने निकिता कालकत काय वर पॉलिटिकल कांतार म्हणकर कॅमेरा बी चोवना मरे ना म्हाक चोय मरे आतां ते भिकणांच रिएक्शन दिता ते कॅमेरा थोडी येतले क्लोज अप घेऊया आता क्लोज अप घेऊया तितला ऊपर किती मामा मार मार के मामा काढा तुम्ही मामा बाय He kicked me. Really? You deserve it. बरोबर सोडा हा बाकी आमले सतरा साईबा मामाशी मामा टेकिंग यू टेस्को लिशन सांगो तेका टेस्को होता म्हणून टेस्को नाही तर मरे ओके यू वांट चॉकलेट ना मरे तो मामा हां मामा किशू गिव मामा एंग मार